नमस्कार. येवकार. खड्डेच खड्डे. दिसान दीस रस्त्यांचेर फोंडकुलांचें साम्राज्य वाडत चल्लां. ही फोंडकुलां म्हणजे चारचाकी वाहनां परस दुचाकी चालकांच्या जिवार येता. काल अशाच एका फोंडकूल चुकोवपाच्या भानगडीत एकल्याक आपलो जीव वगडावचो पडलो. बाबडो आगताक खल्लास जालो. तर अशीं ही फोंडकुलां सामकी धोक्याचीं जावन रावल्या. ह्या पर्वरी वाठारांत फ्लायओव्हर सारकी भविश्य घडोवपी उदरगत साकारत आसतना त्याच भागांत अशी रस्त्याची अवतिकाय संबंदीत खात्याच्या अधिकाऱ्यांच्या लक्षांत कशी येना हेंच नवल करपा सारकें आसा. हांगाच्या स्थानीक आमदारांनी लोकां पसत ह्या अशा दुर्गतीन भरलेल्या गजालींचेर बेगीच्या बेगीन लक्ष दिवची गरज आसा. नाजाल्यार हेर ठिकाणां सारकें हांगासर कोणाच्या जिवार बेतल्या उपरांत ह्या रस्त्याचें दुरुस्ती काम करून कांयच फायदो जावचो ना. कारण जीव गेल्या उपरांत परत मनीस जिवो जायना. तेन्ना ह्या असल्या खड्ड्यांच्या मालिकेचेर रोखडोच उपाय केल्लो बरो. खड्डेमुक्त गोंय अशी घोशणा विरगळ्ळ्या उपरांत तरी PWD खात्याच्या मंत्र्यांनी हाची दखल घेवची अशी विनवणी हांगाच्यान यो वच करपी लोक करतात. लोकांच्या सुरक्षेक सरकारान प्राधान्य दिवचें अशीच जनतेची अपेक्षा आसा. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.